तुमचे सोबे आसूं तेव्हा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू क्रिस्ताच्या जन्माची खबर अशी ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले आनी ती एकठांय जियोच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जालेली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती दिवचे केले कित्याक तो नितीवोन मनीस आसलो आनी तिचें नांव उगोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सुरेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी ताणें सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियेना काय. तर तिच्या कुसव्यांत गर्भ सांबावला तो पवित्र आत्म्या उदेशी. ती एक पूत प्रसूत जातली आनी जेजू म्हूण ताका नांव दवरतलें कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतलो सोडयतलो. सुरेस्परान बाकनाळा वरवीं अशें सांगलोलें, पळया एक अकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमच्या सांगाता देव म्हूण नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठोन देवदूतान ताका हुकूम घाल्ल्या प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पतीन कशी तिका सांगाता घेतली आनी तिणें आपल्या पुताक जल्म दिलो तो दीस फुर्यान तांचो एकवट जावंक नासलो आनी जेजू म्हूण बाळकाक नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वकाळी तुका